देव बरें करूं इश्टान हांव तुमचो पेटी पार्सल परत एकदां तुमच्या मुखार येल्लो आसा, पूण ह्या फावटी येल्लो आसा मातशें चडूच पयसल्यान, आनी तें जावन आसा बॉम्बे. ओके, एकदां तुमी इंडिया गेट पावली काय तेज्या सारके फाटसून एकटो जाण्टेलो आसतलो, तुमच्या टायमार जाण्टेलो आसतलो काका काकी बाबा बाबी कोण आसतलो म्हाका कांय खबर ना, पूण आतां सद्द्या जाण्टेलो आसा. तो जाण्टेलो 100 रुपया पर हेड अशी तिकेट दिता आनी ती तिकेट घेवन तुमी ह्या बोटीन भोंवपाची. वडेकारा वडेकारा म्हाका शिरवोणा व्हरोन पायता, दूड दिता तुको जाय तो म्हाजे मोगी थंयसर रावता. खंयचे मोगी? आवय घरा भायर घालतली बॉम्बेकार हाडीत जाल्यार. सिंगलाजो वक्त ना मरे, वक्त ना मरे. चड भोंवले आतां इंडिया गेट, आतां या आमी चौपाटी वडा पाव खावपाकू. तुमकां जर कोणाक वडा पाव खावपाक जाय बॉम्बेचो पूण गोंयान, जाल्यार तुमी वयपाक शकता फार्मागुडी PS कॉलेजी कडेन त्या भाऊ कडेन. त्या भाऊच्या वडा पावची टेस्ट आनी ह्या भाऊच्या वडा पावची टेस्ट एकदम सेम आसा. दोगांय काकाचे चडे बी आसूंक शकतात कितें अशें तशें बारीक सारी. ओके फायन, डिफरंस कितें आसा? तो भाऊ जो आसा आमचो गोंयचो PS कॉलेजी कडलो, तो फक्त भितून कॅबेज घालता आनी हो भाऊ कॅबेज घालिना, इतलो डिफरंस. बाकी सगळी टेस्ट डिटो. आयचो दीस हांगाच सोंपलेलो आसा आनी आतां आमी आसा सद्द्या CST रेल्वे स्टेशना कडेन. हांगासल्या आमी आतां रुमार वयतले, जेयतल्या खातले न्हिदतले. तुमकां जो व्हिडियो आवडलेलो आसा जाल्यार तुमी लायक सबस्क्रायब शेयर करूंक शकता आनी आवडूंक जाल्यार डिसलायक करूंक शकता. मेळचे फुडल्या व्हिडियोन. देव बरें करूं.